एकाच कामाची परत परत टेंडरां काढलेली पळयल्यात, तीवूय कोटींच्या कामाची. मंत्री आमदार एकेच सुवातेर येवन परत परत उक्तावणां करतना पळयल्यात. मडगांवचो काँग्रेस मुखेली सावियो कुतिन्हो सांगता ते प्रमाण मडगांवां हो चमत्कार पळोवपाक मेळटा. आयकात सावियोक. मडगांव काँग्रेसीचो फुडारी सावियो कुतिन्होन मडगांवचो एक रस्तो दाखयलो, जे सरकारान डबल खर्च करून लोकांच्या बोल्सांतल्यान वयतल्या टॅक्साच्या दुडवांक खार घातला. कांय तेंपा आदीं मडगांवचो आमदार आनी PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतीन ह्या रस्त्याच्या कामाचो फावंडेशन स्टोन घातलेलो. हो रस्तो मडगांवचो रोल मॉडेल जावं येता अशें खचकपणान सावियो सांगता. लोकांच्या पयशांची उधळपट्टी जाल्ल्या ताचेर उजवाड घातला सावियो कुतिन्हो. आयकात ताका. आज आमी ज्या सुवातेर आसा थंय 2 दीस आदीं PWD मिनिस्टर आनी मडगांवचो आमदार हांणी एक फावंडेशन स्टोन कितें तरी घातला. प्रॉमेनाड. आतां तुमी पळयलें जाल्यार हांगा सामकें क्लियर दिसून येता हो रोडाचो भाग आशिल्लो. 2 वाटेन फुटपाथ बांदल्या. समजला. हे आमी कितें दाखोवपाक सोदता तुमकां की कितले टेंडर जाता एकूच रोडाक. ते सायडीन जो फुटपाथ बांदिल्लो तो PWD थ्रू बांदलो. हे सायडीन फुटपाथ बांदला प्लस हे इल्युमिनेशन घातले ते GSID थ्रू. समजला. आनी रोडूय बी रोड वायडनींग आहा तोय बी केल्लो. आनी एक सायड केली आनी हे सेकंड करपा आशिल्लें फक्त डांबोर घालपाचो उरलो. हे सगळें केलां आनी फारीकूय जाल्लें आहा, पेमेंटूय जाल्लें आहा. आतां तोच रोड काडटा आनी फोंडटात आनी प्रॉमेनाद म्हणटात. हे कितें सुमार डेव्हलपमेंट चलता तें कळना. कसलो मॉडल मार्गांव रोडाचेरूच आनी डेव्हलपमेंट आनी खर्च. आनी तुमकां याद जाता जाल्यार पळया 23 मे 5 मे काय कितें तरी चीफ मिनिस्टर हांगा येवन फावंडेशन स्टोन घातिल्ले 2 कामाचे. एक रावन फोंड ब्रिज आनी दुसरो हे म्हण वायडनींग व्हडलें नांव आसलें तेजें ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड एंड रोड सायड एरिया ऑफ मारगांव केपें रोड फ्रॉम रावनफोंड जंक्शन टू सिरवडे वाया दैवजना भवन मागीर विक्टर हॉस्पिटल टू पावर जंक्शन. हें काम हें केल्लें. समजलें. 2 कामाची फावंडेशन स्टोन घातिल्लें. आनी हे जे ब्युटिफिकेशन म्हणटा आमी रावनफोंड तें सगळें टोटल 14 करोड जाचें काम. ब्रिज म्हणटा तेजी स्टोरी दुसरीच आहा. 14 करोडाचें काम रायट फ्रॉम विक्टर अपोलो हॉस्पिटल टू रावनफोंड पावर हाऊस मागीर रावनफोंड टील खारेबांद वाया दैवज. आतां जेन्ना आमी हें काडटा तेन्ना आमकां मेळटा की हें जें काम आहा तें 4 क्लोज जाल्लें आसा. आनी 4 क्लोज जालें तें 60% काम जालें म्हणटा तें. काम जालें म्हणटा फक्त विक्टर हॉस्पिटल टू रेल्वे स्टेशन हांगा त्या हितूंतले भागांतले त्या टेंडरांतले हांगा कांय काम दिश्टीच पडना. पूण 60% जालें म्हणटा तें. आतां तेजे भायर आतां नये कामान कितें तरी काडला. प्रॉमेनाद म्हण काल फावंडेशन घातलें आनी तो कितें रोडूच सुद्दां फोंडटात आनी हे गाडी घालपाक. हे पळय 3 फेजीन काम आशिल्लें GSIDCची. ते नोट सुद्दां आहा आमचे कडेन. आनीक त्या टायमार गाडे आहले. फर्स्ट फेज आहा ते इम्प्रूवमेंट एंड वायडनिंग ऑफ रोड फ्रॉम खारेबांद ब्रिज टू रावनफोंड सर्कल वाया दैवन्य भवन एंड पावर हाऊस सर्कल टू अपोलो विक्टर हॉस्पिटल. हे 14 कोटी काम कितलें जाला फ्रॉम विक्टर हॉस्पिटल टू रेल्वे स्टेशन रेल्वे थिंगा. हें मुखायल आहा तें काम जावंकूच ना. आनी आमकां खंय तरी हें मेळ्ळें आहा इनपूट मेळ्ळा की 60% काम जालें म्हण खंय तरी बरोवन घातिल्लें आसा. आनी तें 4 क्लोज जालां म्हळ्यार काम बंद जालां. आनी सायट केला कितें तरी कालवट मोडपा आसा आनी कितें मोडपा आसा तेका लागून तें जायना म्हण 4 क्लोज केलें म्हण सांगलां. आनी हे सेकंड आहलें पळय इम्प्रूवमेंट ऑफ रावनफोंड जंक्शन एंड पावर हाऊस सर्कल ह्या 2 सर्कलां इम्प्रूवमेंट. आनी थर्ड आहलें कन्स्ट्रक्शन ऑफ कियोस्क वॉल फसाड एंड हॉर्टिकल्चरल वर्क्स. ही 3 फेजीजांक काम आशिल्लें. पूण आमकां एक समजूं येना की हो जो रोड आशिल्लो तो रोड तुमी फोंडून प्रॉमेनाद म्हूण करपाक सोदता. हो रोड नेरो जातलो फाल्यां. ऑल इम्पॉर्टंट रोड हो रिंग रोड बरो आमकां दिशिल्लें बरें बरो रोड जालो म्हण. फावंडेशन इनॉग्रेशन सुद्दां केल्ल्या 2-3 फावटी. हे लायटी इनॉग्रेशन सेपरेट, फुटपाथा इनॉग्रेशन सेपरेट, हें डांबर घालता इनॉग्रेशन सेपरेट. जायत आसा इनॉग्रेशनाक. सो फायनली कसलें डेव्हलपमेंट. तुमी एंटायर मडगांव पळयलें आसतलें. गार्बेज पट म्हणटा थिंगा आनी कितें तरी क्लब हाऊस बांदतात, बांक घालतात. हें ब्युटिफिकेशन वर्क ऑन द रोड. असलो मॉडल मार्गां पावल्ले आसा. आमी हें दाखोवपाक कारण कित्याक जे लोक प्रत्येक टायमार फावंडेशनाक आनी इनॉग्रेशनाक एकठांय जाता
ताळी मारपाक तांकां आनी मडगांवकारांक स्पेशली जागे करपा खातीर, कित्याक जे कोट्यांनी कोटी 100,000 कोटी जे आमकां दिसून येता वा सांगतात की इतले पयशे मोडला म्हण, ते अक्षरशः मोडिल्ले जाल्यार मडगांवचो कायापलट जाता आशिल्लो, ट्रान्सफॉर्म जाता आशिल्लें मडगांव, पूण हें जायना कित्याक पयशे एक्चुअली मिसयूज जाता, दुसऱ्याच कडेन वयता.